देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. जेजूचें काळीज जावन आसा आमच्या क्रिस्ती जिवितांत व्हडांतले व्हड दैवीक मोगाची कात्री, तेच भाशेन देवाच्या काकुतीचो सागोर. जेजूचें काळीज बोगसणाचें धार आमा पातक्यांक आनी वाट ताच्या काकुतीचेर आनी मोगाचेर विस्वास ठेवतल्यांक. जेजूचें काळीज विदलें तेन्ना कुडींतलें उदक आनी रगत व्हांवलें, कित्याक उदका वरवीं आमची पातकां धुवंक काडूंक आनी रोगता वरवीं पातक्यांक सोडवून दिवंक. जेजूच्या काळजा सारकें दुसऱ्यांक बोगसूंक आनी काकुटवोन जावंक वावरुया. प्रातुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळो सोर बोरवाशान आनी कुशाल राव.